नमस्कार, म्हज्या मोगार रायबंदकरांनो, आज हो व्हिडिओ काडटा कित्याक आयज रायबंदरा पाट्यार जी जेटीचे काम चालू आसा त्या जेटीचे इनॉग्रेशन जालें आनी हे इनॉग्रेशन केलें आमचे गोंयचे सीएम आनी त्यांच्या वांगडा आशिल्ले पणजेचे आमदार। आता प्रश्न हो, हे इनॉग्रेशन इतल्या गडबड घाई करून कित्याक? आनी हे इनॉग्रेशन करपाक जर खरेंच रायबंदकारांक इन्व्हिटेशन आशिल्लें काय, हो एक प्रश्न। ज्या वेळार हांवें हो सीन पळयलो त्या वेळार पाट्यार इनॉग्रेशन चालू आशिल्लें त्या टायमार कोणूच रायबंदकार थंय दिसनाशिल्ले। सगळे पयसल्यान थोडे लोक पळयताले जशें कितें खंयच्या तरी मुवीची जेटीचें शूटिंग चालू आसा। बरो वर्रात सीएम चलून आयलो आनी इनॉग्रेशन करून गेलो। ही जेटी खंय रायबंदच्या फिशरमॅना खातीर बांदल्या, पण जर ही जेटी रायबंदच्या फिशरमॅना खातीर बांदल्या, आमचे नीज नुस्तेकार म्हणटा पळय त्यांच्या खातीर बांदल्या, जाल्यार आज एकूय नुस्तेकार ते स्टेजीर कित्याक नाशिल्लो? हे इनॉग्रेशन इतले गडबड घाईन कित्याक? अर्धी जेटी पेंट केल्या, अर्धी करुना, अर्धे एंकर घाल्या, ते तशे सोडिल्ले आसा। आता हे फास्टनर एंकर घाल्या ते गांवच्यो बोटी बांदपाक काय खंयच्यो तरी व्हडल्यो बोटी बांदपाक? आयज पणजेन खूब तरी बऱ्या व्हडल्या प्रमाणात ड्रेजिंग चल्लां मांडवीन। पळयात मुद्दम, सगळे जाण तुमी रायबंदकार पणजेन वताच मुद्दम पळयात कितले व्हडले ड्रेजिंग चालू आसा ते। तसोच एक कसिनो व्हडलो रायबंदरा येवपाकचे चान्सीस दिसता, अशें खंय तरी जावं शकता। सो हांव तुमचे कडेन सगळ्यांकडे मागता, हाजेर आमी विचार करपाची खूब गरज आसा आनी ही जेटी रायबंदकारांची उरपाक जाय आनी रायबंदकारांच्या फिशरमॅना खातीर उरपाक जाय आनी रायबंदचे जे फेस्टिवल जाता त्याच खातीर ही जेटी उपयोग येवपाक जाय। आयज इवन रायबंदरान ज्यो ज्यो एक्टिविटी जातल्यो त्यो रायबंदरा खातीर जावपाक जाय आनी आमच्या रायबंदच्या लोकां खातीर जावपाक जाय। रायबंदरा पणजे शहराचो जरी भाग आसलो तरी आमी गांवपण दवरिल्लें आसा आनी हे गांवपण आनी ही रायबंदची संस्कृती जर फुडें आमच्या फुडल्या पिळगेक जर जाय पळोवपाक जाय जाल्यार आमी खंय तरी हे राखून दवरपाची गरज आसा। आता तुमी विचार करा, हे करपाक आमी कितें करपाक जाय पळय तें। नमस्कार।